फोंड्या अनफॉर्च्युनेटली रवी नायक हांची अनटायमली डेथ जाली आनी ताका लागून तो बाय इलेक्शनाची गजाली चल्ली आसा. तातूंत 2 गजाली आसा. एक अपील केली दीपक ढवळीकरान की सगळ्यांनी मेळून रितेशाक सपोर्ट करचो, अनअपोज हाडचो, कारण तो एक ट्रिब्यूट टू रवी नायक आनी भंडारी समाजानूय ताका सपोर्ट केल्लो. सो तेजे नंतर तूं म्हाका मेळूना, सो म्हणून आतां विचारता की कितें करपाचें. See, the politics is at one place and emotions are at other place. Okay. So democracy, normally you have to give choice to the people, option to the people. But it is too early to speak on that election. I don't know whether government wants to conduct that election. Although there is 1 year as per the constitutional provision, yes, they should conduct the election. 6 म्हयन्यान करचेच पडटलें. पूण इलेक्शन जाता म्हळ्यार आनीक 6 म्हयने वयतले. आनी प्रॅक्टिकली जो कोण आमदार इलेक्ट जातलो ताका फक्त 6 म्हयने मेळटले. सो ह्या सगळ्या पार्श्वभुमीचेर सरकार हें इलेक्शन करपाक सोदतलो काय हो एक दुबाव आसा. कारण सरकार आतां जितलें स्पीड मारतलो डेव्हलपमेंटाच्या कामा खातीर, मागीर गव्हर्मेंटाचो एक हें आसतलो बाबा कोड ऑफ कंडक्ट जाल्यार आपूण सगळें आतां आपली 4 वर्सां कांय केलें ना, 6 म्हयन्याक तरी काम करपाक जाय कितें तरी, म्हणून आतां कोड ऑफ कंडक्टा खातीर हे सगळो इशू एक जालो. दुसरो 6 म्हयन्याच्या टर्मा खातीर MLA इलेक्ट करप काय ना हो एक दुसरो इशू जातलो. सो पयलीं सरकारान डिसिजन घेवनी इलेक्शन जातलें काय ना जातलें, इलेक्शन करतले काय ना करतले ते. पूण ह्या सरकारा कडेन ते विश्वासूच ना, तो कॉन्स्टिट्युशना प्रमाणे चलत ना. तुम्ही पळयतात GNH.